आतां गोंयचो उल्लेख आयलो, गोंयच्या फिल्म निर्मितीचो उल्लेख आयलो. गोंया भितर एक दर्जेदार फिल्म जर तयार करतलो जाल्यार जाय ती तरेची मनीसबळ आनी जाय त्या तरेची साधन सामुग्री गोंया भितर आसा उपलब्ध? एक म्हणजे आतां येवपाक लागल्या, पण तरी सुद्दां तुमकां एक बरें फिल्म करपाचें आसत जाल्यार तेजी कॅपॅसिटी ऑफ the साधनबळ, म्हणजे तुमी टॅक्निकलाच्यान सुरू करता की एक म्हणजे पयलीं म्हणजे जम लागता, स्क्रिप्ट लागता, स्क्रिप्ट रायटर लागता, डायलॉग रायटर लागता, then all these J head of the department जे ते जाय पडटा. आनी मागीर जेन्ना शुटिंगेक येता तेन्ना सगळेंच तुमकां कॅमेरा, केन्ना केन्ना camera you want to use the best of camera which is not available in Goa, so we have to get it from Bombay or Chennai or Bangalore. तशें आसा. मागीर एडिटींग is fine. Editing आतां इतलें एडवान्स जालां, so editing you can do it any place you know. आनी बरे बरे आतां एडिटर निर्माण जाता गोंयान आसा. आनी ऑफकोर्स कॅमेरामॅन, जसो आतां आमी शिमी पुरुषकर करतात बरें, so if he start concentrating on films also, of course कमर्शियलायजेशनूय पळोवंक जाय. कितें जाणा, तितलीं फिल्मां जायना गोंयान, so he has to do something else, पण he is a very good DOP. आनीक ऑफकोर्स आमकां एडवायस करपा खातीर अशे बरे बरे डीओपी जशे हरी नायर, मागीर सावंडान बिश्वजीत चटर्जी बी ते आसा. फक्त लायट्स बी आसा न्ही, ते सगळो आमकां we have to depend on Kolhapur नाल्यार मुंबय. हांगा आसा, पण ताची क्वॉन्टिटी व्हेरी लिमिटेड आसा. आनी ताका जे ऑपरेट करपी जे आसा, म्हणजे the quickness, because shooting is how you can shoot your film in shortest time. तो एवरी डे पर कॉस्ट आसता न्ही. त्या खातीर तो कमी करपा खातीर, so sometime you start depending on the people who are experienced, okay? जशे कोल्हापूरचे जे वर्कर्स आहा, they are experience, मीन तांकां रोखडें कळटा. कॅमेरामॅना कडेन पळोवन ताका कितें जाय, ताणें नजर मारली काय तांकां कळटा, हां, ही light. So then sometimes you start going for them, but of course आतां गोंयांनी हळू हळू तयार जाता, which will be very very advantageous for us.